मग छबा बहिणीनो बापर भाईसो दीस देवान आमकां दिला आणि आज समानतोंची वरती परब आम्ही आचरण करता असताना देवान आमच्या खातीर म्हणूनच हे पुनशेत उरोवन हाच्या वरत्या भक्तीपणांत आमकां जायत्यो हाच्या पांगां जातात. आमकां मात्र न्ही इतर धर्माची जायती जाणां हांगा येतात, जायते वाती पेटे येतात, नमस्कार करतात आणि या संतांच्या वरत्या मजतीन जायते बरें म्हणून तांकां लाभला. तर समानतोंच्या पुनशेता लागी आम्ही मागचे वच बी जावन आसा. पोर्चुगलाच्या लिस्टन शहरांत सनातन 1195 वर्सा ऑगस्टाच्या 15 तारखेर आसुमसाव पेस्ता दिसा जल्मलो. ताची आवय मारिया आणि बापय मार्टीन ताका पविस्तान दिताना फर्डिनांड म्हणून नाव दवरले. लहान प्रायरीचो वडिलांनी ताका लक्षचिला इगर्जे इस्कोला भरती केलो. तेही ताणें लातीन संगीत आणि बावड्या विशीं शिक्षण जोडले. तेरा अजपान सनातन जे अशें म्हणटाना सनातनी केले अजपान तेरा मात्र न्ही ताच्या जिणेच्या काळार आणि त्याच्या मरणा उपरांत ताच्या लागी मागल्या हजारो अजपा कर्ण ताणें उपकार केल्यात. थंयसर अजपान संगता घालन तेरा तरेची अजपा म्हण मानून घेतल्यान. तातूंत थोडी सांगची तर ताणें मातल्यान सगळो सरमाव 3 दीस उपाशी घालारी मुखार दवरलेले बातम सोडून मुखेल्या गाडवान पवी सक्रमेंताक नमस्कार केल्लो. आवयच्या निश्कळपणाक आपल्या बळशान दिल्ली साक्ष आणि हेर सभार देखून तो वर्त असरे हंगा म्हणून नाव हाडला. सांडून गेल्लो वस्तू दाखोवन तुमचे ताचे प्रत्येक लक्षण पातवाच्या सनातनची आदर जिणी सर क्रिस्तांक दिव्य बरी उजवाड दिवन वाट दाखोवची. येजो क्रिस्ताचे स्वर तापर गडगडच्यान सांतांतोनी काडिल्ली वावंड आणि पेलत ताका आसलो मायामोग ताच्या मागण्याचे प्राचे भगवन जिणी आमकां दाखयता. क्रिस्तच्या पुसणाक आम्ही पावसांच्या खातीर पुदर आणि सदा जिवांच्या देवा भगवंत आंतोनी तुवें तुज्या पुरजे एक वर्तो प्रसंग दार आणि तिच्या गरजांनी बळवंत आदर जावन दिलो. क्रिस्तांव जिणेची वाट आम्ही समकतना ताच्या आदरान सरांवरांतले सुटाशी आणि सर आमच्या गरजांक तूं पाव वर्ते संत सांतुनी तुज्या मग्ना वरवी मौन सुख अनवर देंवसार आणि सोत्रांची पोशाची पिढा पयस करताय. सर आमची मागणी आयक की आम्ही मागता आमच्या पुतर तुझ्या पुतर जेजूचे नावी. ஆர்காம்பலிதான் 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 ஆர்காம்பலிதான்
आणि हिल्डा आणि वॉजवाल्ड रॉड्रिगस बऱ्या भलायके पासत मी दितात संतान लोबो बरो रिपोर्ट नॉर्मल येवच्या पासत मी दितात ग्रेसी मेंडोन्सा प्रत्येक तेसा पासत मी दितात ग्रेसी मेंडोन्सा जागो बऱ्या तरान सेल जावच्या पासत मी दितात ग्रेसी मेंडोन्सा संतान तुमच्या मनाक अर्घा बलिदान नवींडी पावला आणि कुटुंब अर्घा मी दिता आंतनी अल्वारीस आणि कुटुंब
Sant Antoni arga balidana rozi swen govias bara balaike gatire mistitad anna Thomas Sant Antoni jamana arga balidan shanti govias ni kutum Sant Antoni arga balidan Kelvin Disoza ni kutum Priscilla ni John Disoza ancha atmagatir Kelvin Disoza ni kutum Gărce construction bărea tăran zau ce a că te sau asa Kelvin Disoza ni kutum te spărmane cam antă bărti melce a gătire Frankie Desa ani arga balidan bătei tăță Jackson Matthew ani kutum sărăm ce te sau a te au măgă dăvăria dăvăr ce măgă an emisă ce balidan Sant Antoni a japan susante de ce mana că आमी भक्ति आणि मानान आता समर्पित करत असताना प्रस्तावन आमी ऐकोंचे प्रस्तावन उपरांत प्रवेश गीत आरंभ जातले तेदळा या साख अल्तरी रेतले आणि प्रवेश गीतात वेळार आमी सगळ्यांनी उभे राहूचे अजपनसो संत म्हणून नावडल्या पदवाच्या सांत अंतोनीच्या वर्षिक परबेक हजर असलेल्या सर्व भक्तिकांग मगसो येवकार देवाच्या मोगासो वर्तो भक्त आणि दुबळीकायाच्या जिणीक व्यंग मारून सर्व दुबळ्यांक मेलफंक्त जाऊन संसारी संगतीची बेपर्वा करून जियेल्लो वर्तो सांत 1940 आणि 26 पापा पियुस 12 ताका इगजमतेचो दोतोर म्हणून पसारुल्लो दुबळ्या धाकट्यांचो थारवाटी पयणाऱ्यांचो मोगरांचो याजकांचो पयणाऱ्यांचो थप्पल कातेचो गाडयान ह्या सर्वांचो तो पात्रोन जाऊन असा विशेष जाऊन वस्तू सोरी जाऊन आणि सांडून गेल्यो सोदून दिवचांत नावाडलो लोका मोगाळ सांत जाऊन असा नावाडीक शिकोणदार जाऊन जैत्या लोकांक जेजूची ओळख आणि गुंडायचो मोग ताणें दिला जेजू बाळकाक आपल्या हातांनी घेवचे भाग ताका फावो जाल्ले आमी सड आनी सड जेजूच्या मोगान भरच्याक आमचे पसत विनती कर बापा म्हूण सांत अंतोनीची मजत मागोन वडा भक्ती नानी मानान हे मिसाचे बलिदान भेटवूंक फुडें सरया Thank you.
आमचे नावे आमेन आमचा सुमिया जेजु क्रिस्ताचे कृपा देवा सोमो आणि पवित्रत्म सो एक वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मोगाळ संतांच्या भक्तिकानो आज आमका फ्रांसिस्कान कापुचीन फ्रात भावांक आमचो वडलो भाव सांत आंतोनेची परब आचरण करूंक और तो संतोष आनी अभिमान भोगता तशें तुमकांय सांत आंतोनेच्या भक्तिकांक देवान सांत आंतोनी मुखांत तुमकां मस्त आशिर्वादां दिल्यान कितें तुमी मागलां गे तें सकड सांत आंतोनी मुखांत देवान तुमच्या वैयक्तीक जिणेंत तुमच्या कुटुंबा जिणेंत तुमकां फावो केला सांत आंतोनीन केल्ली 13 आजापां आमच्या जिणेंत जावं दी म्हूण तुमी आशेल्यात आनी थोडे पोटी विश्वासा वयर विश्वास पत येवन 14 हांवें अजाप सांत आंतोनी आमच्या जिणेंत करून म्हणलें मागणें तुमचें जावंक आसलें पुरो मुगाच्या भावान आनी भयणीनो हे सांत आंतोनीची महापरब आमी आचरण करता आसतना कशें सांत आंतोनी एक बरो प्रसंग जावन आसलो देवाचें उतार वाचून आयकून जिरोवन लोकांक बरो विवरण दिवन लोकांक वांजेला सरशी येवंक केल्लो सांत जावन आसा कशें जिजून कपेल नांवान देवाचें उतार परगट केल्ल्या वेळार पेद्रून म्हणलें संजुआच्या वांजेल्या आदचे सो वाग साठ आनी आठ आमी आयकत हांव सोम्या तुजे लागीं आसा उतरां ससा जिवीताची खंय आमी वसूं तशेंच सांग पावलो पयल्या कोरिंदकारां बरयल्या पत्रांत अध्याय 9:16 तो म्हणटा एकादा वेळार देवाचें उतार आमी परगट करिना जाल्यार आमी खंडीत जावन निर्भागी जावन आसा देवाचें उतार परगट करचो ते मिसांव सांत आंतोनीन दिल्ल्या बरी आमकांय तेच बऱ्या देवान दिलां हे मिसांव बऱ्या तरान जारी करून जाय जाल्यार कृपा आमी मागता आसतना आमच्या सर पातकां खातीर देवाचें आनी पेल्याचें भक्तांनी मागून काल ते पुणे आमी संगत म्हणया हांव पातकी आमचे पातकां बोगसून आमकां सुसण्याच्या जिवीता सांबाळूं
सर्वेश्वरा सस्नाचा देवा तुवे पादवाचा भगवान तंतुनी करिया भवत सो उषा प्रसंगदार आणि गरजे कदांसले सोती राष्ट्र करून दिलोई तसो पटला करून जिजसो पटला करून कमी शिकोम आणि सगळ्या आमच्या गरजांनी त्याची मजत आमकां मेळूं आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवें तो करो देव तुझे सोवें पवित्रत्म्याच्या एक पोनान जियेतानी राजवट चलयता ससनाच्या ससना जनवयेच्या पुस्तकांतले वसा हांवें मागलें आनी म्हाका समजोवणी मेळ्ळी हांवें विनती केली आनी जनवयेचो आत्मो म्हजेशी आयलो राजदंड आनी शिवासना परस चड हांवें ती पसंद केली तिचे कडेन सर करून ग्रेस काय कांयच न्हय म्हूण हांवें लेखलें कसलेंच आमोलीक माणी हांव तिचे कडेन सर करिना कित्याक तिचे मुखार सगळे भांगर एक चिमटी भर रेम आनी तिचे मुखार रुपे म्हळ्यार माती भलायके आनी सोबाये परस हांवें तिचो चड मोग केलो आनी उजवाडा परस ती म्हाका चड जाय जाली कित्याक तिचो परजळ केदींच पालवाना गिन्याना प्रमाणे उलोवं आनी ह्या देण्यांक फावो ती चिंतना म्हजी करून घेवंक देव म्हाका निर्मो कित्याक तसो जाणवायेक वाट दाखयता आनी तसो बुदवंतांक चलोवन व्हरता कित्याक आमी आमच्या उतरा सवें ताच्या हातांत आसा तेच परी सगळी आमची समजणी आनी शिल्पा विद्या देवाचे उतर हे देवाचे उडका बुद्वंताची बुद्वंतकाय हांव व्यर्थ करतलो
बुद्धिमंत आतां खंय आसात, शास्त्री खंय पावल्यात, वाद विवाद करतले ह्या आमच्या काळाचे विद्वांस खंय गेल्यात. ह्या संसाराची जनवाय देवान पिशेपण म्हणून कन सोडल्या न्हय. देवान आपल्या जनवायेन ठरयल्या प्रमाणे संवसारार आपल्याच जनवायेन देवाची ओळख धरूंक शकना जालो. देखून आमच्या संदेशाचे पिसाये मुखांत सत्मंतल्यांनी तारण जळूंक देवाची खुशी जाली. वय जिदेव गुना मागतात, ग्रीक जनवाय सोदतात, पूण आमी कुसयल्ल्या क्रिस्ता परगडतांव. जुदेवांक तो एक अडकण आनी हे जातीच्यांक तो एक पिशेपण, तरी पूण देवान आपणायल्यांक जुदेवांक तशें हे जातीच्यांक क्रिस्तस देवाची सकत आनी देवाची जनवाय. कित्याक जे कितें देवाची पिसाय म्हूण दिसता तें मनशाच्या जनवाये परस उत्तम, आनी जे कितें देवाची आस्कत कय म्हूण दिसता तें मनशाचे बळा परस बळिश्ट. देवाचें उतर हें त्यावेळी जिजू आपल्या शिसांक म्हणालो, तुम्ही पृथ्वीचे मीठ, मीठच जर आळणी जालें तर कित्यान ताका करसाण दिवची, भायर उडोवंक आनी पांयांतळां मसचूंक शिवाय हेर कित्याकय ते उपकारना. तुमी संवसाराचो उजवाड, दोंगराचे ताळवेर बांदलां तें शेर लिपोवन उराना. कोणीय मनीस दिवो पेटोवन कळशे पंदा दवरिना, पगार घरांत आसलेल्या समेस्तांक उजवाड जायसो दिवटोणेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो, ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोव आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिव. देवाचे उतर हे वाखणी तुका ख्रिस्ता. आमच्या समयाची जुक्री सतय भोमगाळ भवन आनी बहिणीनो, मोगाळ भुरग्यांनो, आमी सकड वाडून आयल्या हांव वसल्या एका कुटुंबांत हांव. 13 अजापां केल्ल्या सांतांतून बापा गरजेवंतांक 14वे अजाप एक कर. 13 अजापां केल्ल्या
अंतोन बापा आमच्या कुटुंबा खातीर चौदावे अजाप एक कर भाव भयणीनो यस्स कारणान ह्या संजेर आमी ह्या देव मंदिरांत आयिल्ले हांव सांत अंतोनीच्या मजते मुखांतर देवा लागी विचारले आमकां मेळतले म्हणल्या पतयेणेन आनी बरवश्यान कित्याक सांत अंतोनीन कोणाकच निराशी करूंक ना ताचे लागी मागल्या समेस्तांक ताणें जोडणो दिला सांत अंतोनीक आज आमी आपयता हांव असरी अंगार म्हणून ताका नांव आसा हेरेतिकांचे मोडतेलो म्हणून हॅमर ऑफ द हेरेटिक्स ताका नांव आसा प्रसंगदारांचो प्रसंगदार म्हणून मस्टल्यो समेत ताचो प्रसंग आयकताले हांव ताका नांव आसा सणून गेल्ल्या ह्या भायर पडल्या वस्तूंचो सोदनार म्हणून ताका नांव आसा निराद्यारांचो आदार म्हणून भाव भयणीनो ही थोडींच नांवां हांवें तुमकां सांगली ताची अभिदानां आमी हांवें तुमकां सांगली असली सबार आसात आमी हरी एकल्यान दिल्ली नांवां आनी अभिदानां आसात भाव भयणीनो तरी ह्या संजेर आमी सांत अंतोनीक मान करता हांव जशें मिसाच्या प्रस्तावनांत आमी आयकलें प्रधान याजकान सांगलें तो आमकां फ्रांसिस्कनांक आमचो भाव सांत फ्रांसिसाच्या वडदिसो एक संदो देखून आज ह्या आमच्या मलगड्या ह्या वड भावांत हांव न्हू आमी जिणी एक कितें शिकचें आसा कशें आमी ताची जिणी अनुकरण करियेत ताणें जियेल्ले बरी कशें जियेत ह्या विशयांत एक मोटवो नियाळ आमी करया भाव भयणीनो सांत अंतोनू आपलो पात्रून ह्या स्थापक सांत फ्रांसिसा बरी एक ग्रेस्त कुटुंबांत जल्मल्लो ग्रेस्त काय सोडणो सांत फ्रांसीस दुबळो जालो ग्रेस्त काय सोडणो अंतोनू एका मटवासी जिणयेक रिगलो सांत अगोस्तिनाच्या रुलीच्या त्या मटवासी जिणयेक तो रिगलो एक याजक जालो जाल्यारय ताच्या भितर कांत म्हणून आसलें ही सुवात म्हजी न्हय वो म्हजो जगतो जागो न्हय हांवें हेर खंय सजारलें भाव भयणीनो हांव पयल्यान पयलें तुमच्या गुमान ओडूंक आशेता देवाची खुशी समजून घेवची आपले खुशयेन तो सांत अगोस्तिनाच्या वडदीक रिगलो पूण ताका थंय हरी एका दिसा भोगतालें हो जागो म्हजो जागो हो न्हय थोड्याच वर्सांनी सांत फ्रांसिसाचे संगाती ह्या भाऊ मार्तीर मरोन मरोक्कोन तो तांच्यो निर्जीव कुडी पुरुशांवर हाडून तांच्या त्या मनस्ट्रेंत दवरतना अंतोनीक कळ्ळें आपणाचो खरो जागो खंयसर म्हणून ताका मोन आसलें क्रिस्ता खातीर सुवार्थे खातीर आपणाचो जीव दिवचे खातीर एका मटवासी जिणी हें सदांची जिणी जियोन अखेर करचें तसलें न्ही म्हजें आपोवणें ताच्या की वर्तें आसा क्रिस्ता खातीर जीव दिवचो आनी हें ही देवाची खुशी ताणें वळखलो आनी एक याजक जावन आसतनाच तो फ्रांसिस्कन वर्दीक रिगलो आनी फ्रांसिस्कन वर्दींत तो मरण पावलो भाव भयणीनो फ्रांसिस्कन वर्दींत ताका कितें दिलें कितें करूंक दिलें वो एक बुद्वंत मनीस वो एक जाणवायचो मनीस वो एक शिकोणदार मनीस वो एक शिकल्लो मनीस जाल्यार ताका भोव सादें काम दिलें घरांत पार्लरांत सयऱ्यांक पळोवंक कुजनांत आयदनां नितळ करूंक तेच बरी सादी घरचो वावर ताका दिलो भाव भयणीनो ह्या वावरां मदें आपणाचे देवाते आसले ते केंद्रीकरण देवादय असली देवाची खुशी वळखून घेवचें तें ताणें पाळ्ळें आनी हो वावर सगळो देवाची खुशी म्हूण ताणें केली आनी आमकां कळीत आसा कशें ताची शिकोणदाराची हो एक गूण भायर आयलो शिकोण ह्या शर्मांव दिवंक एक दीस व्हड एका संभ्रमाक शर्मांव दिवंक आसलो याजक येवंक नासलो त्या देखून अंतोनीक बळ केलें वस तूं शर्मांव दी अंतोनीक कांयच अनभोगना प्रसंग दिवन जाल्यार
देवाची खुशी म्हणवळ कालो आणि वसून ताणें प्रसंग दिलो आणि तो प्रसंग पवित्रत्म्यान भरुल्लो आणि त्या पवित्रत्म्यान भरिल्ल्या प्रसंगाक हरी एकलो बिस्पू याजक आणि लायक इतले मोगार पडले की सांत अंतोनू एक उत्तीम प्रसंगदार म्हणून त्या दिसा कळून आयले. भाऊ भयणीनो, सांत अंतोनू देवशास्त्र शिकल्लो, तत्वशास्त्र शिकल्लो आणि ह्या मुखांतर ताणें देवाची जणवाई पवित्र पुस्तकाची जणवाई पेल्याक दिली आणि हाच्या सर्व मध्ये ताची आजापां जी आसात. भाऊ भयणीनो, आयच्या वंजेलांत आमी आयकले तुम्ही जावन आसात पृथ्वीचे मीठ, तुम्ही जावन आसात उजवाड, हेरांक फायद्याक पडचे करा. ह्या संवसारांत आमकां मनीस जावन रचला कित्या खातीर, पेल्याक कांय तरी फायद्याक पडचें तसलें करूंक. आनी सांत अंतोनीन आपल्या जिणेंत भोसोबीत तरान आपल्या अजापा मरिफात, असरिया मरिफात, खुणा मरिफात पेल्याच्या कश्टांक तो पावलो. भाव भयणीनो, फकत 36 इयर्स मात्र तो जियेलो जाल्यार तो क्रिस्तांव समर्थेचो भोव उत्तीम सांत एकच वर्सान ताका सांत म्हणून पासारलो. आनी आज अंकार मरिये उपरांत चडान चड लोक भक्तीपणांत हारता जाल्यार सांत अंतोनीचे इटली गेल्यार पादवांत आसा, आमच्या सगावांत सभार फिरग ज्यो आसात लोक ताचे सरशीन धांवता. कित्याक पृथ्वीचे मीठ तुम्ही, संवसाराचो उजवाड आमकां गरजेचे तो देवातावन मागोवन दिता. भाव भयणीनो, आमी सांत अंतोनीचे भाव जावन आयच्या दिसा शिकचें आसचें, देवाच्या खुशयेक कल्तीमान घालचें. थोडे फावटी देवाची जें कितें आमकां घडटा तातूंत आमकां अर्थ मेळना, जें कितें जावन आसा तातूंत म्हाका कांयच बरेंपण दिसना, जाल्यार देवाची खुशी म्हणून हांवें मानून घेतलें जाल्यार खंडीत जावन म्हजे मुखांतर देवाची खुशी जारी जाता. तर आमी शिकया आज सांत अंतोनीत हांवन देवाची खुशी पाळूंक, देवाची खुशी समजूंक आनी देवाची खुशी आमच्या जिणेंत कार्यगत करूंक. भाव भयणीनो, दुसरो एक विशय आमच्या हर एकल्याच्या जिणेंत सांत अंतोन आमकां एका संगतीक केदळांनी तर केदळाक गरजेक पडला. सांडून गेल्ल्यो वस्तू परत्यान जोडून दिवंक, जावं काराची की या बगलाची की या वॉच या भांगर या मुदी या नेकलेस खंयची आमी उगडायल्ल्या वेळार आमी ताची मजत सोदल्या. सभार भोवटी आमच्या पिशे पिशेपणान आमी उगडायल्या जाल्यार ही मजत ताची सोदल्या, पूण ताणें हर एक वटी आमकां सोदून दिला. भाऊ भयणीनो, तर आज ताच्या परबे दिसा आमी ताच्या मजतीन कितें इसारया, एक बागलाची की या एक मोदी एक भूक या आनी कितें. भाऊ भयणीनो, देव काकुळतीचो सागर जावन आसा, देव उदारपणाचो सागर जावन आसा. थंयसर आमी वेताना ल्हानसो एक चंबू घेवन वेचे नाका, ल्हानशें एक आयदान घेवन वेचे नाका, जाता तितलें व्हडलें आयदान आमी घेवन गेल्यार सांत अंतोनू देवा तावन तितलें चड आमकां हर एकल्याक मागोवन दितलो. आनी कितें तर मागीर आयच्या दिसा आमी मोगाळ भाव भयणीनो, जें कितें आमी सांडून गेलां हें आमचें तावन आमी होगडायलां. भाव भयणीनो, पयल्यान पयलें मनशापण, देवान आमकां हर एकल्या मनशाक रचल्लें मनीस जावन जियेवंक, मनजात जावन जियेवंक न्हय, देव जावन जियेवंक न्हय, या कितेंय जावन जियेवंक न्हय, मनीस जावन जियेवंक, मनशापणान जियेवंक. भाव भयणीनो, आज काल आमी भोंवती पळोवंक जाल्यार, आमच्या सजिणीन पळोवंक जाल्यार, आमच्या समाजीन पळोवंक जाल्यार, मनशापण जें आमचें कॅरेक्टरिस्टीक तो आमचो गूण जायचे आसलो तो सवकास आमी होगडावन घेवन आसा. शिकपांत आमी हुशार, तंत्रज्ञानांत आमी हुशार, विज्ञानांत आमी हुशार, ग्रेस्तकायेंत आमी हुशार, मनशापणांत आमी निमाण्या पंक्तीर आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, ना तरी आमी ह्या पंक्तीर सकयल सकयल निसरोन येता. तर आयच्या दिसा मागीर हांव सांत अंतोनी मुखांत देवा लागी, सांत अंतोन बाबा आमच्या समाजीन आमच्या कुटुंबांत आमी वैयक्तीक तरान सवकास होगडावन घेवन आसा, आमचें मनशापण परत्यान आमकां मनशापणान भर, मनशा बरी जिवंक आमकां आदार दी. दुसरो एक विशय जो आमी होगडावन आसा, दुबळ्यां खातीर आसो हुस्को. भाव भयणीनो, 21व्या शेंकड्यांत
ह्या आमच्या गावांत ह्या भारतांत ह्या संवसारांत आनीक मनीस एक पावटी दोन पावटी जेवण नासतना आसा जाल्यार मनशाक दिल्लो तो गरजेवंतांचो ह्या दुबळ्यांचो हुस्को खंय पावलो. एकुशे आयले वार आमी उलोवनूच आसा हांव, आमच्या आतांच्या सरकारान दुबळ्यांक 10 kg तांदूळ दिता म्हूण बसयला, ही गरज खंय थांबून आयली. जरी तरी मनशाक मनशापणान जियेवच्या मनशाक आपल्या भावाची या भयणीची या आपल्या सांगाता जियेवच्या मनशाची दुबळ्यांची गरज कळीत आसली जाल्यार एका सरकारान 10 kg दिवची साध्यता या गरज नातली. भाव भयणीनो, तरी जें कितें घडलां बऱ्याक घडलां. आज मनीस खाणाक आशेता, जेवणाक आशेता, एक पोटी जेवणाक. भाव भयणीनो, सांत आंतून आमकां तांतू एक आदर्श जावन आसा. सांत आंतोनीचो गुंडो कितल्या वर्सां जावन हो चलोवन आसा दुबळ्यांक खाण दिवचें दिसलें. आनी आजीकी आमच्या इगर्जांनी आमच्या भक्तीपणांनी हें चलता, भुकेल्ल्यांक खाण दिवचें. भाव भयणीनो, सांत आंतोनीच्या मजतीन आमी हें मागया. दुबळ्या धाकट्यांक आनी भुकेल्ल्यांक आमी केदींच तिरस्कार करिनासतना तांचे ते मनशापणान जियेवन तांच्या गरजेक आमी तांकां पावोंक. तर मोगाळ भाव भयणीनो, देव सर्व दिवंक शकता. सांत आंतोन देवातावन हरी एक आमकां घेवन दिवंक शकता. ताचे लागीं आज मस्त इसारया, गरजेच्यो संगती इसारया, व्हडल्यो संगती इसारया. धकट्यो धकट्यो गरजो तो केदाळे आमचे थंय पूर्ण करता. तर आज ताच्या परबे दिसा आमी ताचे लागीं विचारचे मनशापण, दुबळ्यां खातीर आमचे थंय हुस्को, भुकेल्ल्यां खातीर आमचे थंय आसचें बरेंपण. तर तो सुसांत हातून आमच्या जिणेंत दिसपट ते आमकां मजत करून दी, दिसपट ते आमकां कुमो करून दी, आमकां ताचे बरी करून दी. देवाची खुशी जाणा जावंक आनी देवाची खुशी पाळूंक आनी ह्या परबे दिसा विशेश तरान आमचे खातीर तो बापा लागीं विनंती करूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी भावार्थाची भाव भयणी जावन आसा. कितें आमी भावार्थांत आमी मागतां घे तोच देव आमकां फोव करता. म्हळ्यार कुटुंबाक बापाय सारक्या मोगान सांबाळच्या बापा साहेबाक, बिस्पांक, याजकांक आनी शुभवार्ता परगटकरच्या मणयाऱ्यांक राख आनी सांबाळ. सांत आंतोनी बरी क्रिस्ताच्या मोगान बरोवन तांच्या सभेन दिल्लो पवित्र सभेचो वावर सुबामपणी जारी करूंक जायसची कृपा दी म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणें आयक. सर राजकीय मुखेल्यांचेर तुजे आशिर्वाद घाल. बऱ्या आरळचे सवे तांची जबाबदारी सदा नितीन पाळूंक कृपा दी. विशेष जावन कर्नाटकांत अस्तित्वांत आयिल्ल्या नव्या सरकारान दुबळ्या धाकट्यांक आनी गरजेवंतांक दिल्ले उतार आनी केल्ले बसावणी जारेक हाडच्यांत तांणी घेवची क्रमां यशस्वी रितीन पंथाक पावय म्हण मागता हांव. मंगळूर दिएसीजीन ह्या हे वरस कुटुंबाक समर्पण दिलां. सर कुटुंबां मागणेच्या स्पिरितान भरून बाबार्थांत बळादीक जावं दीत. सांगतास सर कुटुंबाच्या सांद्यांनी कुटुंबाच्या तशेंच पवित्र सभेच्या उदरगते खातीर एका काळजाची आनी एका मनाची जावन निस्वार्थी सेवेचे रूप जावच्याक देवाची कृपा मागया. आमच्या भुरग्या आनी युवजना पासून आमी मागता हांव. नव्यान आरंभ जाल्लें शैक्षणीक वर्स भुरग्यांक मौल्यदायक बरें शिकप जोडच्याक आदार जावं. आमच्या युवजनांनी कसल्याच वायट संवयांक, मादक द्रव्यांक आनी वायट साल धरिना जावच्याक सांत आंतोनीच्या ससायेन भुरग्यांनी आनी युवजनांनी बरो फुडार रुपीत करूंक जाय असली कृपा फावो जावं दी म्हण मागता हांव. विविध नमनेच्या पिडेक लागून कश्टांच्या सर भावा भयणीची दया कर आनी तांकां बरी भलायकी फावो कर. मणिपुरांत शांतीचें वातावरण राज करूंक आनी कश्टांच्या लोकांक वेगीनस जगतो आदार आनी कुमोक मेळाशी कर म्हण मागता हांव. सांत आंतोनीच्या सर भक्तिकांचेर आनी ह्या एवकारिस्तीक मेजा बोवारी हजर आसल्या आमचेर तुजे आशिर्वाद तूं घाल. सांत आंतोनीच्या भक्तिकांनी दिवचें दान आनी दाखोवचें तें उदार मन तांकां चड आनी चड जेजूच्या मोगान बरोवन दी. सांत आंतोनीच्या मजतीन दुबळ्या धाकट्यांतय सडीत मापान आमी उदार जावंक आनी कश्टतेल्यांक आदार जावंक देवाची कृपा मागया. बापा आमचे मागणें आयक.
आमच्या वैयक्तिक गरजा पासून मौनपणे मागया. देवा आमच्या मोगळा बापा सांत आंतोनीचे ह्या परबे दिसा आमचे पसत आम्ही केल्ले विनवणी दयेन मानून घे. सांत आंतोनीच्या देखे प्रमाणे आम्ही जियोन सतत साक्ष देऊन उजवाडान चलोवन खऱ्या मनशापणाचे जिवेत आपणावक दुबळे धाकट्यांची सेवा करूंक जाय जाल्यार कृपा आमकां दी. आमचे काळजांतान आमचे अत्रेक तुज्या मुखार आमी दवरल्यात, तुजी खुशी वही जाल्यार आमकां बेगीन फावो कर. हे प्रार्थना आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्पदार आणि भोवर्त्या देवा तुझ्या भगवंतांतून चवडा सावो येन समर्पण तुझे तर्पण आम्ही वळखून घेता आणि तुझे मुखा सरपट तुका बोलो मारता. आमच्या गोवळ्या काल तुझ्या मोगांची येऊन ससनाचे सडवून जडूंक आमकां फावो कर तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस पर आमच्या देवा दीन वासुया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्पोद्वेदारा आणि ससनाच्या देवा
सौ काळी आणि सौ तई जेजू ख्रिस्त आमच्या सोमिया वरवी आम्ही तुका दिन वासू फावो हो कायदो नीती सो आणि आमच्या फायद्यासो सांतांतन तुझ्या भक्ताच्या परबेच्या मना ही संभ्रम आम्ही करत असताना तुझ्या पोवे सभे तू फावो करताय ताचे पुण्य वंचीवीत आमकां दे दिता ताची शिकोन आमकां गिन्यान वूज वाडायता ताच्या मग्नाच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय देखून देवदूताने भक्तां सांगाती निरंतर आम्ही तुझी स्तुती गायता पवित्र आणि सगळी तुझी रचना तुका वाकंता कित्या तुझे तावन जेजू ख्रिस्ता तुझ्या पुता आमच्या सोमिया वरवी पवित्रत्म्याचे सक्तेन सजीव आणि पवित्रपण उपजाता उदेत नितान असतम त्या पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्या एक आशा फर्जा तुझो मोहित आसाय देखून बापा कलतेपणी आम्ही हे मागणे करता तुका भेटोवच्या आमी हाडल्यान ती देनी त्याच पवित्रत्म्या वरवी तुझ्या पुता आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत संचाक तूं पवित्र कर ताची आज्ञा पाळून आम्ही वो संस्कार समारंभताव तो पराधीन जालो त्या राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हळे हो तुम्ही सोमेस घेयात आणि खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परे जेवा जातच ताणें काळस घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काळस नव्या आनी सस्ने करराचे रगत पातकांचे बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशा पसत ते वारोवतले हे म्हज्या उडासा करात भावत सगळ परगटूया सोडवणे पसत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणासो तुझ्या आनंद भरीत पुन्हा जिवंतपणासो आणि सर्गा सोडण्यासो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि तो परत येतलो म्हणून ताची वाट पळवून आसा देखून आम्ही उपकारी काळजान हे जिवीत आणि पवित पोवन दिता ते बलिदान तुका समर्पित हांव जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागाती जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित सभा तुका भेटयता तिचे तुजी दयाळ दिस्त घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां त्याच पवित्रत्म्या भर आनी जेजू सवें एक कूड
आणि एकत्म आम्ही जाऊ निर्मी तुका भेटयलेले सस्निक दान तो आमकां करू आणि अशे देवाचे मये बो भगवंत ओंकार मुरियेच्या भगवंत जुजे तिच्या पतीच्या तुझ्या भगवंत धर्मदूतांच्या आणि वैभवी रक्त साक्षांच्या भगवंत अंतोनीच्या आणि समेस्त भक्त्या संगतात वेमिसून काढलेल्यांच्या दाई जाण आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणेचो आधार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणो आम्ही विश्वास धरता. बाबा ह्या बले वरी आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी तिचे वरी सगळ्या संवसाराक शांती आणि तारण पाव कर म्हण आम्ही मागता. तुझ्या सगळ्या फ्रांसीस आमच्या भगवान बापाच्या आणि पिठा पावस चढाना आमच्या गोळी बापाच्या संगता पवित्र सभेच्या समेस गवळ्या आणि मणियारा बराबर तुझ्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परचे संगती ह्या संवसारान वाटसूर तुझ्या पवित्र सभेक बावार्थांत आणि प्रिती मोगांत धीर कर. तुझे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुझ्या कुटुंबाची मागणी आयक दयेन आयकोन घे. कनवळ्या बापा संसारान शिंपडलेल्या तुझ्या भुरग्यांक दया करून तुझे थंय एकठांय. आमच्या मल्ला भाव भयणी आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरिल्ल्या समेस्तांक मय पासून तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगून सस्नांक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरो आसा आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताच्या उदेशीन सगळो बरो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिता. पवित्रत्म्याच्या एक पोनान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. आमच्या सुडुंदराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकलेले प्रार्थन धर घेव मनोव्याम. आमच्या बापा सगळेच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां ये तुजे खुशी जगा जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आनी आमी आमची चुकलेल्या भोगशिता तशी आमची पदकां भोगस आनी आमकां काळण्यांत पडून दिवं नाका पूण वायटांतले सर्वेस्परा सो वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत समस्त काय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सोडून धरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोश नेत्रांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सोर पातकांतली सुटय आनी सो आकांतांतली वाटय. सोम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुता मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशयपणपणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राज जोड चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकां शांती दिव्यात. जेजू क्रिस्त थेस्त जेजू क्रिस्तान सांत आंतोनीक ताची सभा करूंक लोकांची सभा करूंक खापोवन देवाचें उतार प्रगट करचें वर्तें देण्यान दिल्लें. आनी तसो जेजू सांत आंतोनच्या परबे दिसा ताच्या मांसान आनी रक्तान आमकां पोसता. ताच्या जेवणाक आपयलेली आमी हर एकली सुभागी. Thank you.
तुमचो उडास करून या दैवीक जेवणांत आम्ही वांटो घेतलो. या कलत्या उंड्या आणि दाका वायनाच्या रूपान तुजें जिवीत आमकां मेळ्ळां. तेंच सरगार कुणानी न्हय पूण तुका स्वरूप रूप भोगोन आमकां मेळशें कर. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आमच्या ह्या सांतान फ्रायरीच्या सर प्रात भावाच्या नांवे तुमकां सांतांतच्या ह्या फेस्ताचे उल्लास आमी पटयतां. तशेंच सांत आंतोनीचे उपकार तुमकां मेळोवन दी. तुमी कितें मागता तें सर देव सांत आंतोन मुखांत तुमच्या शिकपाचें जावं दी, वेव्हाराचें जावं दी, वा तुमी वावर करच्या खंयच्या जाग्याचें जावं दी. तुमच्या कुटुंबांत पिडा शिडा आसूं जावन खंयचे उपकार जावन सकट बेसावा तसो देव सांत आंतोन मुखांत तुमकां फोव कर म्हणलें मागणें आमचें जावन आसात. तुमकां आमी आभारी जावन आसां कित्याक सांतान फायर येता न्हू विविध मिसांव आमी करनासांव जावं पुरो कॅपुचीन मान्ना आन्ना तशेंच आमचें मैनाळें सेवाक पत्र तशेंच प्रिंटींग मिडिया आसूचे प्रेस आनी ह्या अर्यकाक तुमचो मोठो पटिंबो तुमी दिवन आसात. तुमकां आमी आभारी जावन आसां. तुमचो बरो वावर मुंदासून वसया म्हणलें मागणें आमचें जावन आसा. सर्वेस्पो तुमचें सोवें आसूं. तकले भगवान देवाचे प्रत्येक आशीर्वादा खातीर मागया. सगळ्या संता भक्तांची प्रत्येक जावन हा संतांचे परब आमी आचरण करतासतना ताची महिमा आनी संतोष देवा तावन येता तसो देव तुमकां सदां आपलो आशिर्वाद दिवं. आमेन. संतांच्या मागण्यान सोर वायटांतली तुमी सुटोवं ताची देख घेवन आनी खरेपणे जेजूचो पटलाव करून देवाचे आनी पेल्याचे साखरेक तुमचे काळीज आनी मन लावंक तुमकां घटाय मेळूं. आमेन. सर्गींच्या वैभवाक आपली भुरगीं पावली देखून देवाची पवित्र सभा आनंद भरीत आसा. तुमी सगळीं आमच्या बापाच्या घरांत सस्नेक संतोष भोगूं पावो. आमेन. आनी सर पोदेदा देवासो बापासो आनी पुताचो आनी पवित्रत्मासो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवें सदां आसो. आमेन. वसून या क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची वडुका भर बसच्या मोगाचें नांव वापरबायची समांतोची परब दाबाजीक धरान आमी संभ्रमली प्रधान येसाक जावन मिसचे बलिदान पेटयले जावन आसात. मानदीक बाप रॉकी डिकन आनी अपरबाई सर्मा दिले मानदीक बाप चेतन लोबो तशें सर कबुजीन फ्रांत ह्या मिसच्या बलिदानांत भागीदार जावन तुमच्या खातीर मागिल्ले जावन आसा. त्या खातीर तांकां आमी दिनवास म्हणया. आमच्या वर्त्या मोगांत तांकां आमी उपकार भोवणी करया. तशेंच तुमी हांगा आयल्यात तुमकांय आमी आभारी जावन आसा. हांच्या मिसच्या बलिदानांत आनी अपरबेच्या संभ्रमांत तुमी वांटेली जाल्यात. अपरबाईच्या गोंयार ज्यो पात्री बिवच्या गोंयार ज्यो आनी कंपनी जायतो टायम तांणी प्रॅक्टीस करन जायत्या बऱ्या मनांत उदक काळजान खंयचे खंयचे पॅरिशा धावन ती येतात. काम आसल्यारी धावन धावन येतात आनी हर एक दिसा प्रॅक्टीस आनी आस रंगीत तरान तांणी गायन केल्लें जावन आसा. तुमकां आमी आभारी जावन आसा. देवाचे मिस्टर आशिर्वाद तुमचेर मागता. देव तुमकां सदांच आपल्या गोपांत राखूं दी. आनी तशेंच जावन आसा मगाचें न्हू आयचें मिडिया प्रसारण आमकां गॉडविन क्रास्ता आनी केल्लें जावन आसा. केदाळे सदां आमच्या संगात ते आसतात समांतोंच्या मिडिया प्रसारण करून आज तांणी हें तांच्यात स्वाकुशेन आमच्या खातीर हें मिडिया प्रसारण केल्लें आनी भलेच्या दिसा तुमकां युट्युबांत मिसाचे बलिदान आनी संभ्रम पळोवंक मेळटलो. तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी जायत्या जाणांनी आमकां कुमोक दिल्ले आसा. मिसां दिवन घे, मुर्दम दिवन घे, काणीक दिवन घे, सगळें तुमी करनासात आनी आज मुर्दम दिल्ल्यांक मानाची वाट दिवच्याक हांव उपकार मागता. आमचे प्रधान येसाक मानदीक बाब राखी डिगुना तरी मुखार येवचे मुर्दमाचे नांवां वाचले तुमी येवन ही मोगाची मानाची वात स्विकार करची. मारिया लोबो, मेबल पिरेरा हेचे मुर्दम जावन आसा. जूड फेर्नांडीस आनी कुटुंब तशेंच मुर्दम जावन आसा. लियो आनी सिल्विया पिरेरा हेचे मुर्दम. विन्स्टन मचादो, एंटनी अल्वारीस,
Arun Alvarez, Lancy Mascarenas ani kutumb. Tesendaiche muddamda jaun asat Frankie Deisa Goyan taunu Ruby Switzerland taun ani Jackson Matthew Dubai taunu tane muddamo dille jaun asat. Tesen Christine Quarters mudarangadi taunu e muddam tane dille jaun asat. De bine gurum Father. Ani ek vises murtam dilo jaun asa amso Arun Alvarez tacha devadin dad Henry Alvarez cha vartya mogan tani amcha unshatak tera ajapan karunga me chintili te tera ajapagar cha ki ek lakhe dolas deun jala ani kite asle raun ditalo mon tani basaila takatir Arun tumka de bine gurum tumcha vartya monak amchi manachi vat tumka jaun asa. Devan Guru, Father Rocky, tumka, ani tumka sarva ke bare magtau, ani devach vishna ashirvada magtau, ek sujan magachano, Padre Pio, ani samantunche novenaka saltastana, samantunche novenaka media prasaranak, amka sponsor jay padlyat, kandit jaun tumi mukar ailyat todi, ani ki yetelat malo barvasa asa, eka disacha mangalarcha media prasaranak, 1500 rupai, tumi to apisant divyet, आणि ते मीडिया प्रसारणाक सहाय्य आमका करियत त्याप्रमाणे सदांतोन तुमच्या सर्वांचेर अपुर्बायचे बेसावां घालून दे भायर वेत आसतना तुमकां अपुर्बायचे केक आणि एक पिवान आसतले तुमच्या बऱ्या मनाक ह्या मिसाच्या बलिदानान तुम्ही बघितलं जाल्ल्याक आम्ही सदांच आभार मानतांव देवाचे आशीर्वाद तुमच्यावर मागतांव देव बरें करू. Thank you.